बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. इश्टनो नमस्कार. हांव फादर स्टीवन पिरेरा तुमकां सुमेस्तां आयच्या कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतरा वयल्या नियाळाक स्वागत म्हणटा. आज सोमार पास्का काळाचो दुसरो हप्तो. धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकांतलें वाचप. अध्याय 4 वळी 20 आनी 3 तावन 30 आनी 1 पर्यंत. परतून उडासा हाडटा. पास्काच्या आयतारा तावन पयल्या वाचपांत आमी धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तक वाचून नियाळ करते आसा. आयचें वाचप हांव वाचतां. सुटका मेळटच पेद्रू आनी जुवांव आपल्या जम्याशी फाटीं गेले आनी प्रधान या ते सगळें तांकां सांगूंक लागले. तें आयकून तांणी सगळ्यांनी एका मनान आपले ताळे देवाक उबारून हे परी मागले. सर्वेस्परा, अंतराळाच्या भुमीच्या रचणारा, तुझ्या पवित्र आत्म्या मुखांतर तुझ्या सेवका आमच्या पुर्वजा दाविदा मरिफात तुवें म्हणलें, राष्ट्रां कित्याक उसांबळ जाल्यांत, पोरजां कित्याक व्यर्थ योजना करनासात, प्रितुमेचे राय उपराटल्यात आनी राज्यपालांचो सांगात धरून देवा आनी ताच्या क्रिस्ता विरोध झुजोवंक सोदतात. खरेंच हेरोदू आनी पॉन्स पिलात लोकां आनी इस्रायल पोरजे सांगाता मेळून तुवें मागलेल्या तुज्या भाग्यवंत सेवका जेजू विरोधू ह्या शेरांत सांगाता मेळ्ळे. आनी अशें जे तुजे पोदवेन आनी जाणवायेन घडलें म्हूण थारायलें तें तांणी कार्याक हाडलें. आनी आतां सर्वेस्परा, तांच्या बेस्तावने कुशीन तूं लक्ष दी आनी आमी तुज्या सेवकांनी तुजें उतर धैर्यान परगटशें कर. तुज्या भाग्यवंत सेवका जेजूच्या नांवान पिडा गुण करूंक, खुणा आनी असर्यां करूंक तुजो हात दिवन आमकां आदार दी. हे परी ते मागणें करीत आसतना सगळीं हाल्ली. ते सुमेस्त पवित्र आत्म्यान भरले आनी धैर्यान देवाचें उतर परगटूंक लागले. देवाचें उतर हें देवाचे वडुपकार. पेद्रूको आनी जुवांवको सानेद्रीन सभेन अरेस्ट केल्लें, मात्र जेजूचें नांव केदींकच उसारिनाये म्हणून ताकीद दिल्ली, बेस्टायल्लें. पूण हे जेजूचें नांव उसारूंक आपणाक एक भाग मेळ्ळें न्ही म्हणून संतोसतात. आनी जो मोजल्ल्या लोकां लागीं उलयत आसतना आयचें कीर्तन नंबर 2 देवा विरोध, देवाच्या मागलेल्या विरोध, खोटे मनीस कशे
तांचो ताळो बंद करच्याक प्रयत्न करतात म्हणून सांगला. आणि ह्या किर्तनाचो उल्लेख करून जेजूचो ताळो बंद करचे बरी लोकांनी प्रयत्न केले. ताणे कांय अपराध करूंक ना जाल्यार ताचेर अपराध मांडलो, फिर्याद मांडली म्हणून तो सांगता. आणि उपरांत तांणी मागणे आखेर करतना सगळी जमत आसली ती सुवात हाल्ली, सवेस्त पवित्रत्म्यान भरले आणि देवाचे उतर परगटूंक लागले. हो जावन आसा सारांश आयच्या पयल्या वाचपाचो. आता जे खंयचें किर्तन पेद्रून उल्लेख केल्ले तें आज आमकां नियाळ करूंक आसा. ते किर्तन आमी आखरेक मागया. कोलोस्सेगरांक बरयल्ल्या पत्रतावन अध्याय 3 पयली वळ. सर्वेस्पराक जय जय. क्रिस्त सांगता जर तुम्ही जिवंत जाल्यात तर सर्गींच्या वस्तूक तुम्ही अत्रेगा. ते सर्गार क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसून आसा. सर्वेस्पराक जय जय. सजवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 3 वळी 1 ते 8. काल म्हणसर पास्काचो अस्तो, ईस्टर ऑक्टेव. आणि ह्या 8 दिसांनी वांजेलांत जेजू खंय सक्कड दिश्टीक पडलो, पुनर्जिवन तो कोणाक मेळ्ळो. ह्यो संगती आमी फाटल्या 8 दिसांनी आयकला, नियाळ केला. इतल्यार हो अस्तो सोंपता आणि मुखले दीस पास्का काळाचे दीस. सो ह्या पास्का काळार वांजेल जुवांचो वांजेल. आज आमी 3रो अध्याय वेता. हे आमी मोतीन दवरचें हर एका दिसा वांजेल वाचताना, त्या उपरांत नियाळ करताना. तर आता आमी वाचून नियाळ करया. अध्याय 1 ते 8 पर्यंत. फारिजेवांच्या वर्गांतलो निकोदेम नांवाचो जुदेवांचो अधिकारी एके राती जेजू सरशी येवन म्हणालो, मेस्त्री, तूं देवान धाडलेलो शिकोणदार म्हूण आमी जाणाव. आपणासोवे देव आसले करीत तूं करताय तसलीं असर्यां कोणाच्यांनी करूंक साध्य ना. जेजून ताका जाप दिली, सतच हांव तुका सांगता, पोरत्यान जल्मल्ल्या करीत कोणाकच देवाचें राज्य पळोवंक तांगचें ना. निकोदेम ताका म्हणालो, मनशान म्हातारो जातच पोरत्यान जल्मचें म्हळ्यार कशें? आपल्या आवयचे कुशींत पोरत्यान रिगोवन ताणें जैतवे. जेजून जाप दिली, सतच हांव तुका सांगता, उदकान आनी पवित्र आत्म्यान जल्मले करीत कोणूच देवाच्या राज्यांत प्रवेश जावंक सोंकचो ना. रक्तामासांत जल्मता ते रक्तामासच,
आत्म्यातावन जल्मता तें आत्मीक स्वरुपाचें. तुमी परत्यान जल्मोजे म्हूण हांवें सांगलें म्हणून आजाप पावनाका. खुशी आसा थंय वाळटा, ताचो आवाज तुका आयकता. तरी तें खंय थावन येता आनी खंयसर वेता तें तूं नेणाय. पवित्र आत्म्या वरवीं जल्मल्ल्या हर एकल्याकी अशेंच घडटा. देवाचें उतर हें वाकण्णी तुका क्रिस्ता. बोन निबडिनो निकोदेमुस तो एक चिल्लरायसो मनीस न्ही. धार्मीक मुखेली आनी एक फारीजीव. जेजूक रातीच्या वेळार मेळूंक येता. आनी जेजू देवान धाडलेलो शिकोवणदार म्हूण तो वळखता. जेजू थंय कितेंगी स्पेशल आसा म्हूण तो जाणा. जेजू नव्यान जल्मोचे विशयंत ताचे लागीं उलयता. आतां बीइंग बॉर्न, नव्यान जल्मोचें, हाका हिब्रू भाशेंत आनोतेन म्हणटात. आनोतेन. देवाच्या राज्यांत सर्वोजे जाल्यार तुवें जल्मोन येजे म्हूण. आतां हाका दोन अर्थ आसात. एक फ्रॉम एबाव, वयर तावन म्हूण अर्थ आसा, म्हळ्यार वयर तावन जल्मोचें म्हूण. दुसऱ्यान परत्यान जल्मोचें, अगेन. आतां हांगा जेजू जे पळोवंक तांगचें ना म्हूण सांगतना तो वयर तावन जल्मल्ल्या करीत म्हूण अर्थान सांगता सोड न्हू. आनी एक पोटी आवयच्या पोटा भितर वचून भायर येजे म्हणून अर्थ न्ही. उडास दवरा. आता हे आयकतना निकोदेमाक आजाप जालें. जेजू म्हणटा आजाप पावो नाका म्हूण, पूण तो आजापला. आता कशें निकोदेमाक परत्यान जल्मोचें समो परखी तशें जावंक आसा. कितें म्हळ्यार आमी जिवनाचो संवसार कितें आपडोवंक जाता तें फाती येता, कितें पळोवंक जाता तें फाती येता, कितें टेस्ट करूंक जाता तें फाती येता. न्ही म्हळ्यार आमचे 5 सेन्सस, आमचे कुडीचे 5 विश्वे आमकां कितें सांगतात तें मात्र आमकां सत. आमकां जाणवाय खंय तावन येता? दोळ्यां तावन येता. आमकां जाणवाय खंय तावन येता? दोळ्यां तावन येता, जिबे तावन येता, काना तावन येता, टाच्च तावन येता, आमच्या स्पर्श तावन येता. नेंगी पूण जेजू आयिल्लो ह्या केवल कुडीच्या विश्व्यांक मात्र जीव दिवंक न्ही. बगार आमचे आत्मीक विश्वय आसात, स्पिरिच्युअल फॅकल्टीज. आवर विल, आमची जाणवाय, तेय जिवे करूंक आयला.
त्या देखून नव्यान जल्मचे म्हळ्यार केवळ कुडीन मात्र न्ही, आत्मीक रितीन. आणि हे आमचे आत्मीक विश्व वापरन आम्ही जेजूचो लागशिलो संबंध जोडचे म्हूण तो आशेता. केवळ पळोवंक जावचे मात्र पातयेवचे न्ही, आयकूंक जावचे मात्र पातयेवचे न्ही, पळोवंक जायनातले आमी पातयेवंक आसचे. कालच्या दिसा जेजून तोमासाक म्हणलें तें, तूं म्हाका पळयलोय देखून तूं पातयेताय, पूण उडास दवरो, पळय नासता पातयेतले भागी म्हूण. तर मग बोन निबडिनो आत्म्यान जल्मोचे, नव्यान जल्मोचे, वैरतावन जल्मोचे म्हळ्यार कितें अर्थ जावंक पुरो. जायतो अर्थ आसा. दोन तीन दाखले तुमकां हांव दितां. नव्यान जल्मचे म्हळ्यार आमकां पवित्र आत्म्याची आयदानां करची. आयदानां आमी कित्याक वापरता? कांय एक वस्तू घालून दवरूंक वापरता. आमकां पवित्र आत्म्याक भरून दवरची तसली आयदानां जावंक साध्य आसा. वेसल्स ऑफ द स्पिरीट म्हळ्यार तो आत्मो आमचे थंय सदांच आसा. तो आत्मो आमकां सदांय एनकरेज करता. तो आत्मो सदांय आमकां समाधान दिता. आमी वांकडी वाट धरिल्ल्या वेळार आमकां तो जागयता आनी अंतस्करणाच्या ताळ्या प्रमाणे सोलोवंक, त्या दिशेन मेटां काडूंक सोलोवंक, त्या दिशेन मेटां काडूंक आमकां हुरूप दिता. हे आत्मो आमचे थंय आसा जाल्यार मात्र साध्य जाता. कुडीच्या आनी आमच्या अस्कत सैमाच्या ओडण्यांक विधेय जायनासतना पवित्र आत्म्याच्या मार्गदर्शनाखाल चलचेंच नव्यान जल्मून येवचें. दुसऱ्यान नव्यान जल्मून येवचें म्हळ्यार जेजू चिंता तशें चिंतचें. कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत सांत पावलो दुसऱ्या अध्यायाच्या 16व्या वळींत म्हणटा, हॅव द माइंड ऑफ क्राइस्ट. जेजूचें मन तुमचें जावं म्हूण. पळया, जेजूक लोकांनी नकलां केली. तूं सुतैतान आयला, तूं सैतानाच्या बळान देवसार धांवडायताय, तुजी तकली पिरवल्या. जर आमी त्या जाग्यार आसल्या जाल्यार, जर आमकां कोणें तसलीं उतरां सांगलीं जाल्यार आमी कशें रिएक्ट करते आसल्या? कशें रिएक्ट केलें पळया. त्या देखून जेजूचें मन आसचें म्हळ्यार कशें जेजू चलोवंक शकता तशें आमी चलचें. ताणें ताचेर ताका दुखयल्ल्यांक बक्षिलें. ताणें बरें खंयचें तें सदांच विंचून काडलें. सेवा दिवंक तो तयार आसलो. हेरांनी गरज विचारचे पयलें तो गरज जेवण तांकां पावतालो. पळय, हाका म्हणचे सोम्यासो
सोम्याचे मन आमचें करचें म्हूण, हॅव्हिंग द मायंड ऑफ क्रायस्ट. आनी हें केन्ना साध्य आसा? पवित्रत्व आमचे थंय आसल्या वेळार साध्य आसा. आमी नव्यान जल्मल्या वेळार मात्र तें आमच्यान साध्य आसा. तिसरी गजाल, नव्यान जल्मून येवचें म्हळ्यार आमी दुसरोच व्यक्ती जावचें. दुसरोच म्हळ्यार आमी हेअर स्टायल चेंज करचे, आमचे ड्रेसिंग स्टायल चेंज करचे म्हूण अर्थ न्ही. पळया, हो निकोदेमो एक ऑर्डिनरी मनीस न्ही. आतांच्या काळार आमी डिग्री केल्लो मनीस, युनिव्हर्सिटींत डिग्री जोडलेलो मनीस, एक प्रोफेसर. आनी तसलो मनीस एक फारिजेव जेजू थंय कितेंगी विशेष पळयता. हेरांनी पळोवंक नातल्लें तो जेजू थंय पळयता. आतां बायबलांत दुसरे फारिजेवी आसात, ते जेजू थंय असलें नवें साव पळयनात. बदलाक जेजूक तूं तसो, तूं असो, तुका सैतान लागला, तुका तकली पिरवल्या अशें म्हणटात. पूण हांगासर हो एकलो जुदेव देवान धाडलोलो शिकोणदार म्हणून जेजूक पळयता. भोवन निबडीनो, आमकां क्रिस्तावांक लोकांनी अशें पळयचें. हो एक ऑर्डिनरी मनीस न्ही. हो उरले उलोवचे बरी उलयना, उरुल्ले सलचे बरी हो चलना. म्हळ्यार हो टोंका घालून सकता म्हूण अर्थ न्ही. म्हळ्यार हाची उलोवची रीत, हाची चिंतपाची रीत, आनी चलची रीत, आनी बरसोवची रीत सगळी वेगळीच आसा. भोवन निबडीनो, जेजून म्हणलें आसा, तुमी एकामेकाचो मोग करा आनी तेन्ना तुमी म्हजे शिस म्हूण संवसाराक कळटले. पण आमी डिफरंट जाल्ल्या वेळार आमी क्रिस्ताचे म्हूण कळटा. न्हय आमच्या नेसनान, न्हय भायल्या आचरणान, बदलाक आमच्या सालत्या जिवितान. आमची मोलां संवसाराची मोलां न्ही. आमची रीत संवसाराची रीत न्ही. बगर आमची रीत, आमची मोलां, आमचें नडतें, आमची मोलां, आमचें नडतें, आमची साल समकण क्रिस्ताची जायचे. ताका म्हणटात नव्यान जल्मचें म्हूण. आनी हें केन्ना साध्य आसा? केन्ना पवित्रत्म्याक आमचे थंय रावूंक जागो दिता केन्ना आमी देवाची पवित्रत्म्याची मंदिरां जाता तेन्ना. ट्राय करयांगी. आयचें कीर्तन मोगाळ भोवन निबडीनो, कीर्तन 2 ओळी 1 ते 9 पर्यंत. हांगासर कीर्तनगार देवाच्या मनशाचें तोंड दांपोवंक आनी देवाचें योजन दुस्पटावंक कशें खोटे मनीस प्रयत्न करतात म्हणलें दाखोवन दिता. आनी हांवें येदळूच म्हळें, हेंच कीर्तन पेद्रून उल्लेख केल्लो आसा. तर असल्या खोट्या मनशांच्या योजना मुखार आमी निराशी जायनासतना जाता आनी जें कितें आमी बरें करूंक शकता तें कर्ण वचोशें आमी धैर्य सोंसणीकाय सांबाळचें आदार मागून हें कीर्तन आतां आमी मागचें. जाप. देवाचो आसरो सोदतात तीं सुभागी. राष्ट्रां कित्याक उसांबळ जाल्यांत? व्यर्थ उलोवण्यान जनांगां गुणगुणटात कित्याक? प्रिथमेचे राजा आनी अधिपती फितुरी चलयतात.
सर्वेस्पराचे आणि ताणे मागलेल्याचे विरोध पेंकड बांदूंक सोदतात. येया रे, आमचेर घाल्ल्यो संकळी तुटोवया, आमचे वयले ताचे जू मोडून उडोवया, अशें ते म्हणटात. श्लोक. देवाचो आसरो सोदतात ती सुभागी. सर्गा पाठार बसलोलो तांकां हासता, वय सर्वेस्पर तांकां केंडून हासता. उपरांत रागान पेटोवन तांकां तो बेस्टायता आनी आपलो क्रोध सडता तो म्हणटा, रायाक विंचून सियोनांत म्हज्या पवित्र दोंगरार प्रतिश्ठीत केला. श्लोक. देवाचो आसरो सोदतात ती सुभागी. सर्वेस्पराचे फर्माण हांव परगडटा. तूं म्हजो पूत, आईच्या दिसा हांवेंच तुका जल्म दिला, अशें म्हणून सर्वेस्परान म्हाका सांगला. तूं जर म्हजे लागीं मागशी तर सर्व जनांगा तुजें दायज म्हूण हांव दितलो. सगळी प्रितूम तुजे अधीन करतलो. लोंकडाच्या राज्य दांड्यान ताचें त्राण तूं मोडतलोय. मातयेच्या मोडके परी तूं तांकां पूड करतलोय. जाप. देवाचो आसरो सोदतात ती सुभागी. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्याक, जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आज आमी बायबल डायरीर पळोवचे प्रमाणे अखिल कुटिन्ना बेंगळूर, आयन्श मिलान मिरांदा बेಳ್ತಂಗಡಿ, रमोला पिंटो बेंगळूर, इवाना एंजल क्रास्ता दुबई, फिलिप निकोलस केरळ दुबई, क्रिशल मेंडोन्सा मुद्रंगडी केएसए. फिलिप निकोलस केरळ दुबई, क्रिशल मेंडोन्सा मुद्रंगडी केएसए. जल्माचो दिवस संभ्रमतात. हांकां तशें हेर कोण आज बर्थडे संभ्रमतात. तुमकां सुमेस्तां तुमचेर हांव मागतां. त्याच सांगता, रोनाल्ड आनी जेसिंता पिरेरा मूडबेळ्ळे आतां अबुधाबी. लग्न जिविताची 30 वर्सां संभ्रमतात. तशेंच दादर मुंबय तावन लग्नाचो दीस संभ्रमतात. तांकां शाबासकी, तांचें कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हण आमी मागया. ते सांगता, आल्बर्ट पिरेरा निर्बार्गा मंगळूर आनी जॉन बी डिसोजा बजपे देवादीन जाल्लो दीस. सर्वेस्पर देव तांकां सासणीक विशपे देवादीन जाल्लो दीस. सर्वेस्पर देव तांकां सासणीक विशय फावो करून दी. भोवन आनी भयणीनो, ह्या सांगता ह्या कोरोना व्हायरस पिडेस्तांची सेवा साकरी करतल्या दाक्तेरां नर्सां पासून आमी मागया. जायतीं जाणां म्हाका मेसेज धाडून सांगते आसात, फादर आमी असल्या असल्या वॉर्डान काम करते आसा, इतले जण पिडेस्त आसात, आमकां ही पिडा येवची साध्यता आसा, आमकां भुरगीं बाळां आसात, दये करून आमच्या पासून मागा म्हूण प्रत्येक जाणांचो आमी उडास काडया. तशेंच जायत्या आमच्या गल्फांत परगांवांत वावर करतल्या कुटुंबाच्या सांद्यांक थोड्यांक कामांतावन काडलां, थोड्यांक मुखार काम मेळटा की ना गे म्हणची कावजनी आसा, थोडे एकसुऱ्याजनी आसा, थोडे एकसुरे आसात, बियान आसात. हे सुमेस्त लोक आसो आमी उडास काडया. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. हांव फादर स्टीवन पिरेरा, कर्मेलीत याजक. जर तुमकां हो नियाळ वेळार मेळना, कोण धाडटात ती धाडूंक वेळ करतात जाल्यार वा विसरतात जाल्यार तुमचें नांव आनी गांव म्हाका व्हॉट्सअप करा.
हांव तें सुकन आसतना आदल्या दिसा राडून दिता. म्हजे नंबर नोट करा, 9481263229, 9481263229. पल्ल्या परत मेळटा, मोग आसूं.